गोंयच्या लोकांक की हे जे सीमेकार राखणदार आसता हे राखणदाराची जमीन आसता ती आमी वाचोवंक जायी आनी तेंची जी शक्ती तेंचो आशिर्वाद आसा तो घेवन सगळे सगळे गांवचे लोक एक जावन जशे आमी कारापूरचे लोक एक जावन थंयसर बसलेले आसा आमी लढाई दिता तेजी जमीन वाचोवपा खातीर तशीच सगळे गांव उठोवन जे गोंयचे लोक सगळे उठोवन आपआपले गांवांत जितले राखणदार आसा तेंची आमकां रक्षण करूंक जाय त्या राखणदाराची जमनीचें आमकां रक्षण करूंक जाय इतलेंच सांगता तुमकां की आमी तरी आतां एक जायना जाल्यार तो टायम आमच्या तितलो भायर वयतलो सगळ्यात इम्पॉर्टंट आसा आतां इतले आमी बसलेले आसा आनी इतले प्रोटेस्ट आतां गोंयांत जाल्लेले आसा तितून कोण दिसून येयल्ले आसा खंय तरी आमची शक्ती आसा ती युनायटेड जावंक ना अजून त्या खातीर आमी तुमकां सगळ्यांक एक परत येवकार मागता हे तुमकां विनंती करता की मोठ्या संख्येन एक जाया गांवांतले गांव जे आसा जे राखणदारा खातीर मानता आमी देव मानता ते गांव सगळे आमी एक जावंक जाय फूल गोवा आमी एक जावंक जाय आनी आमच्या गोव्याच्या पर्यावरणाचें आमी रक्षण करूंक जाय इतलेच सगळ्यान व्हडल्यान विनंती करून ह्या राखणदाराक आमी आमचो दादा आसा ताका आमी पांयां पडून आमी तुमच्या कडेन एक विनंती करता की सगळे जाणां एक जाया धन्यवाद थँक्यू तुम्ही पळयला आसतले कटमगार दादाच्या पांया कडेन आयज आमचे कारापूरचे लोक येयल्ले आसा आनी कारापूरचो जो मुवमेंट आसा हो एक इतिहासीक मुवमेंट आमी म्हणपाक शकता कित्याक 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीन आयज अंदाधुंदी करून आनी दोंगर कातरून आमचे जे सहभोंवतणी आसा ते काबार करून आनी आमचो थंय स्थानीक राखणदार ज्या राखणदाराच्या भुमीर म्हटल्यार तेंचे वचून वाटी म्हटल्यार जे तुम्ही पळयला आसतले तेका कॉन्क्रीट वॉल्स घातल्यो आनी त्यो वाट्यो हाडून दवरिल्ल्यो आसा आनी त्याच पद्दतीन हांगाय आयज आमी पळयता की हेच प्रकार हांगा जाल्लो आसा आमी गोंयकार म्हणून युनायटेड रावपाची खूब गरज आसा आनी तेच आयज तुम्ही पळयता आसतले दोतोरान सांगले की आमी हांगा येयल्या म्हणून गोंयकार म्हणून आनी ह्याच पद्दतीन प्रत्येक गांवांनी आमी वचपाक जाय कित्याक वचपाक जाय जेन्ना पर्यंत आमी एकटे जायना जेन्ना पर्यंत आमी गांव म्हणून राखपाक आनी आमच्या राखणदाराच्यो भुमयो आमच्या देवांच्यो भुंयो ह्यो राखपाक आमी फुडें सरना जाल्यार गोंयकार उरपाचो ना आनी आमचे जो पर्यावरण आसा आमचो गांव आसा तो सगळो काबार जातलो आयज आमचे सगळे लोक बायलां प्रामुख्यान सांगपाक शकता बायलां आयच्या दिसा ती थंय प्रोटेस्टाक बसता सदांच प्रोटेस्टाक बसता पूण आयच्या दिसाक हांगा येयली ह्या देवाच्या चरणी कडेन येयली आनी हांव देवा कडेन एकूच प्रार्थना करता की तेंच्यो ज्यो मागण्यो आसा त्यो मागण्यो पुराय करच्यो जे करून आमी गोंय राखपाक जशें कारापूर श्रवण गांवांतले लोक झुजल्या इतले दीस आनी एक खूब अभिमानाची गजाल म्हाका दिसता कित्याक गांवचे लोक इतले सादे न्हू ते इतले दीस रावप आनी इतले दीस तेंचो जो प्रोटेस्ट आसा तो सल्यूट मारपाचो सारको आसा ते कंटिन्युअस फायट करता ह्या जो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा तेंच्या अगेन्स्ट आनी ज्या तरेन सरकार आजून पर्यंत तेंकां विचारून येवन विचारिता आतां 100 दीस जायत येयले ऑलमोस्ट 100 दिसांचे पावत येयले तरी पूण सरकाराक भावनीक म्हणल्यार एक आमचे भावना आसपाक जाय की बाबा हे आमचेच लोक हांकां एक येवन विचारपाचें तरी तें पासून जाल्लें ना आनी परत एकदां सरकारान परत एकदां देवाचे जे जागे आसा तेंचेर हात घालचे न्हू देवाच्या जाग्यांचेर हात घातले नाल्यार तेजे दुश्ट परिणाम तुमचेर भोगपाक तुमी रेडी रावचे ते कोणीय आसूं मागीर आनी देवाक भिवून तुमी फुडें वचपाक जाय कित्याक देवानूच आमकां घडयल्लें आसा ह्या देवां कडेन जेन्ना आमी पावता ह्या राखणदारा कडेन जेन्ना पावता ते राखणदार आमकां पावता आनी ते आमकां सारकी वाट दाखयता आनी हांव देवा कडेन मागता आमच्या कटमगार दादा कडेन मागता की हेंकां सारकी तकलेन बुद्धी दिवची जे गोंय काबार करपाक सोदता हे काबार करपाक आमी कशेंच दिवपाचें ना आमी सगळे एकजुटान रावतले आमी सगळे गांवकार एकजुटान रावतले आनी हेंच्या अगेन्स्ट हो समज IITचो प्रोजेक्ट आसूं जावं कारापूर सारक्या गांवांत येदो व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट आसूं ह्या प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट आमचे झूज जे आसा ते दितले देव बरें नमस्कार अनुज गोलपालकर कारापूर सरवण गांवचे लोक ज्या ज्या जाग्यार आंदोलनां जाता त्या जाग्यार ही सगळी महिला आमच्या आवय आनी भयणी थंयसर हजर आसता कित्याक तर स्वताचें आंदोलन करता स्वता खातीरूय आंदोलन करता पण सेम टायम दुसऱ्यांच्या आंदोलनाक तेंको दिवंक वता हाज्या सारकी मोठी गजाल ना आज आमच्या बरोबर आमदार बाब उलयला तो थंय वचून येता बरी गजाल आसा पण बाकीच्या आमदारांक मात आमी वचून पळयना कित्याक पळयना गिरेश हो एकटोच आमदार आसा गोंयांत
बाकीचे आमदार गेले. दुसरी गजाल, कारापूर सरवण गावच्या लोकांक न्याय दिया. आज फार्मागुडी कटमगार दादाच्या पायाकडे आयिल्ले आसा आनी लक्षांत दवरा, खंय तांगेली झगडी जी आसा ती गांव, देव आनी देवस्की सांबाळच्या खातीर. आनी हांगासरूय आज फार्मागुडी तेच जाल्ले आसा. देव, देवस्की आनी गांव सांबाळपाक आयिल्ले आसा लोक. आनी कटमगार दादा कडेन मागता आमी, आनी तुमी मोठ्या प्रमाणात म्हळें मरे आमी सरकार स्थापन केलें हें हिंदूंचें सरकार म्हणून. जाल्यार हिंदू रस्त्यार आयला कित्याक तर जेवण मागिना, खाण मागिना. आमचे हिंदूंचे देव सांबाळपाक आमी भायर सरिल्ले आसा. खंय रे? अरे आज गोंयांत प्रत्येक मनीस जो जल्माक आयलो ताजें रीण आसा, ह्या देवांकडे रीण आसा, ह्या भुमी कडेन रीण आसा. तुम्ही ह्या जमनीन अन्न जे तयार जाल्ले ते खाल्लेले आसा काय ना? त्या अन्नान आज तुम्ही उबे रावपाक जाय. देख दिया, आयज कटमगार दादान आमकां हांगासर उबे केल्या आनी सांगल्या कितें खबर आहा, पावसान उबे रावा. झगडा आपूण तुमच्या बरोबर आसा आनी कटमगार दादा जो पर्यंत आसा तो पर्यंत ह्या कारापूरच्या लोकांक फार्मागुडीचो जो विशय आसा तो तागेलो सॉल्व जातलो. कटमगार दादा की आयज सगळ्यात पयलीं हांव विरेशाचें देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हाका राजकारण कळना. हांवें ह्या भुरग्याक ईच एंड एवरी आंदोलनाक पळयलां आनी ज्या ज्या जाग्याचेर गोंयांत आंदोलनां जाल्यात थंय तो उबो रावलो आनी चडशीं आंदोलनां जिखपाच्या वाटेचेर तो आसा. कित्याक खुबशीं आंदोलनां जिखलाय तो. आमी एका उपोशणाक सुद्दां बसताना पळयलां. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा हे कटमगार दादा कडेन की तूं आयज एक आमदार जावन एक एक्टिव्हिस्ट कसो वागता म्हणून. बाकीच्या लोकां मदीं आमकां हें दिसना. जे 8 जाण उदरगत करपाक गेल्ले न्हू तेंच्यांनी कितें खाल्लें तें आमकां खबर ना, पूण तें आमकां दिसना कितें. सो आयज कारापूर गांवांत जे लोक आंदोलनान बसले सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा 85 दीस जायत येयले आतां. आयज तेंचे जे मागणी आसा ते सरकार आयकोंक सोदिना. कित्याक आयकोंक सोदिना तें आमकां खबर ना. दिल्लीवाल्यां कडल्यान घेवन खाल्ला आसतलें, हेंकां थंय प्लॉट मेळ्ळे आसतले आनी हेंच्या बोल्सान गेला आसतलें राजकारण्यांनी. कितें आयज PCP मिनिस्टर आनी आमचो होम मिनिस्टर प्रमोद सावंत हो अक्षरशः गोंय काबार करपाक उठला. हे दोग जाण गोंयच्या घट्टण निचांडणाचे शिल्पकार. हे गोंय जर आयज काबार करून उठले जाल्यार हे दोग जाण. आमी पयले आयज अशे जागे खावपाक सोदता न्हू मोपा एअरपोर्टाक अशेंच तेंच्यांनी केलें आनी रक्ताचें पाणी जालें थोड्यांचें. रक्ताचें पाणी. मोपा एअरपोर्ट आयज जालो न्हू तो चलयता तो सुद्दां लुकसाणान आसा. 700 कोटी 800 कोटी वर्सां लुकसाणान. केन्ना फायद्यान चलचो ना तो. कित्याक 12 जाण देवाची जागा ती आनी 12 जाण देवा कडेन खेळ्ळा तो. तशेंच हांगासर ह्या कटमगार दादाच्या फुडें जो कोण हांगा येवन मस्ती करता तेकाय तेच भोगचें पडटलें आनी कोण सायन मारता न्हू तो वांकडो जातलो. कोण सायन मारता तो वांकडो जातलो. कित्याक ह्या देवान तुमकां वयर काडल्या, तुमी देवाक वयर काडूंक ना. हो देव आसा म्हणून तुमी आसा. कितें तुमी रेडे पुरून बकऱ्यांची बळी दिवन कोंबे दिवन तुमी वयर सरना. ह्या देवाच्या आशिर्वादान वयर सरले. कितें जें दिला देवान ते बरे भशेन सुखान खाया. अती करूं नाका. हे माणकुले गोंया म्हटल्यार स्वर्ग, तेचो नरक करूं नाका. आनी हांव सरकारा कडेन मागता तेंचे 85 दीस जाले, 100 दीस जावच्या पयलीं कितें तें डिसिजन जर येयना न्हू सरकाराक आमी कितें सारकें दाखोवन जाय. हांव आयज फार्मागुडी गांवांत येयला कटमगार दादाच्या पांया कडेन. आनी तसोच आयज 85 डेज जाले कारापूरचो सर्वंत कारवारचो लोक ह्या आंदोलनाक बसल्यात. आपणाच्या फायद्याक न्हू, आपणाचो गांव, आपणाचें देवस्थान आपणा जीव दिता. दूख दिसता आयज आमी पावसान आहा हिंगा. आमची वर्सां मरूं जेवंक ना आमी न्हू म्हण आमी गोंयांक लागून आमी उलो मारपाक येयल्या. जें गोंयांत नश्ट जाता तें जो सरकार आमी निवडून धाडला गोंयकारांक पण राखपाक गोंयांत रावोंक, पूण ते आयज आमचे आयकोनात दुसऱ्यांक हाडून आमच्या गोंयामध्ये घालून आयज आमची गोंयची संख्या हा पळय त्या देऊन डाबरात भायले लोक तुमी हाडून आमचे रे म्हणटुल्या गोंयांत घालपाक सोदतात. कितें दाखोवपाक सोदतात तुमची पावरां रावपाक. आयज कारापूरच्या लोकांक 5.5 लाख जमीन स्क्वेअर मीटर तेजी जमीन जे आपणे जे पोट पोत्ताले त्या जमनीचेर आयज मेगा प्रोजेक्ट येता. स्विमींग पूल करून
देवान आमकां हेजे व्हडल्यो वेळी दिल्ले कोणें हांव कितें दिल्या आनी काय येता आर्टिफिशियल म्हणून हे कोणाक पयशेवाल्यांक आनी जे आमचे सामान्य लोक आहा गरीब लोक आहा एसटी लोक आहा तेंचेर अन्याय करून आयज हे कित्याक कोणाक दाखोवपाक वता ज्या लोकांनी तुमकां निवडून धाडल्या गोंय सामावपाक तेचेर अन्याय कित्याक आयज आमच्या मदें एक आमदार आहा हांव पळयतां तो निवडून हाडलेले तो आमच्या मदें आहा हाटयेचेर उलयना आयज गोंयकार म्हणून तो आमच्या मदें आहा उरलेले खूंय आहात तुमी आम्ही आंदोलन करताले वळगो आंदोलन करताले तेन्ना आमचे क्रिस्तांव आमदार येताले आयज तुमी खूंय आहात गोंयकारांक पावना जाल्यार कोणाक पावताले तुमी तो मागता ह्या पावसाळ्याचेर ज्या जनांचेर पावून दवरला तेंचे तोकली मातशी आहा पळय ती बरी गिन्यानान दी आनी जे पळय हे नश्ट करूंक वता ते मातशें बंद करूंक आमी निवडून धाडल्या पाहिजे का आनी विरेश बाब तुका देव बरें करून म्हणटा ह्या पावसांत आमचे आमदार म्हणून गोंयकार म्हणून रावलो देव बरें करून आयज पांचांजळेचो आमदार तुमच्या समोर आसा प्रत्येक गांवांनी ज्या ज्या जाग्याचेर अत्याचार जाल्या थंय थंय तुमकां तो दिसला आयज एक विचार करपाची गरज आसा आमी 40 आमदार ह्या गोंयांत दिल्ले आसा गोंयकारपणाची काळजान एकट्याच्या देखूनय आसा पार्टी खंयची आसो पूण जे टायमार गोंयकारांचेर हल्ले जाल्या गोंयकारांच्या जमनीचेर हल्ले जाल्या तेन्ना एकूच गोंयकार म्हणून विरेचच फुडें येवपाक जाय हांव विचारता जे बीजेपी सरकारांनी आसा त्यांच्या मनानूय ह्या गोंयच्या बद्दल काळजी ना काय कितें आमकां गोंयकारांक एक विचार करपाची गरज आसा आतां आमी जर फुडले गोंय आमी राखतले जाल्यार विरेचे असले काळीज असलेले गोंयकारपण असलेले आमदार जे आमी सांगतले गोंयकारांक जाय तसले आमदार आमी निवडून दिवचे पडटले जो आयज आमदार आमकां गोंयांत सगळे कडेन पावता तसले आमदार जाय पडटले आयज प्रत्येक जाग्याचेर जे घाले घातल्या ते हेजेर हेच आमदार आयज जो आमदार तुम्ही निवडून दिला तेणे ह्या आयआयटी हाडूंक ना तेणे तुमकां ग्रांटेड दिल्लेले आसा कितेंय जरी जालें आपले कितलेय जरी कर्म केले आपूण निवडून येतलोच जेन्ना मनीस ग्रांटेड धरता आमकां तेन्ना तो कोणाक दिना तेन्ना अशें घाले आमच्या गांवाचेर पडत रावतले आमदार हो आमचे चॉयसाचो आसचो पडटलो विरेचो असलो आसचो पडटलो हेच्या फुडें प्रत्येक गोंयकाराक एक शिटकावणी आसा पिपल्स चॉयस गोंयकाराचो चॉयस ते आमी पार्टी पळोवची न्हू आमच्या खातीर लढटलो असलो आमदार आमी गोंया खातीर दिवचे म्हाका 2 शब्द उलोवपाक जाय पळय हांव तुमकां एक सांगपाक सोदता आयज जर खरो अन्याय जर कोणाचेर जाता तो एसटी बांधवांचेर जाता आमी मॅक्झिमम जी आंदोलनां पळयल्या तेतून आमचे एसटी भाव भयणां आसलेली आनी तेंचेर अन्याय जाता कित्याक तर तेंचेर अन्याय कित्याक तर आयज जे शेत पाणी डोंगर न्हय मागीर झरे जे सांबाळून दवरल्यात न्हू ते ह्या लोकांनी सांबाळून दवरल्यात पिढ्यान पिढये ही लोकां शेत करी जाल्यार आयज जे आमी गांवठी खाता न्हू ते ह्या लोकांक खातीर खाता पूण ह्या प्रमोद सावंताक ह्या समाजाची मात सुद्दां दया माया येना ह्या समाजाचे थोडे लिडर आहा तेंच्यांनी ज्या पद्दतीन सपोर्ट करूंक जाय ते सुद्दां तांकां सपोर्ट करिना आयज आमचे थोडे एक्टिव्हिस्ट भाव आहात तेच फुडें सरले सो हांव त्या लिडरांक विचारपाक सोदता जेन्ना ह्या समाजाचेर येता तेन्ना तुमी ह्या समाजा खातीर कित्याक उबे रावना काय म्हणून आमी आख्खे गोंयकार ह्या समाजा बरोबर रावतले कित्याक आमी अन्न खाल्ला ह्या समाजाचें अन्न खाल्ला आनी आयज सुद्दां आमी तेंचें अन्न खाता कितें आयज जर आमची खंयची शेतां जर कोणी राखोवन दवरले जाल्यार ह्या एसटी बांधवांनी राखोवन दवरले आमी बेमान जावचे ना पूण हांव आख्ख्या गोंयकारां कडेन मागता आनी सगळ्या एसटी समाजा कडेन मागता ओबीसी कडेन मागता आयज एकजूट जावन आमकां ही लढाई लढची पडटली बारीकशे आशे खातीर ही पॉलिटिकल जी आशा दिता न्हू आनी स्किमी दितात न्हू तेतून आमचें कांय जावचें ना ही पॉलिटिकल आशा दिवन आमच्या जमिनी काबार करता जागे जाय गोंयकारांनू जागे जाय देव बरें करूं. तारापूर गांवचो विषय 100 दिवस जावच्या पयलीं रिझॉल्व करा नाल्यार गव्हर्नमेंट हॅज टू फेस द रगत ऑफ द पीपल ऑफ द गोवा. नमस्कार गोंयकारांनो आज शंकरबाबान जे सांगलां ते तंतोतंत खरें आसा म्हणजे आज वचत थंय गोंयभरात जे ट्रायबल लोक आसा तेंच्या जमनीचेरूच दोळो आसा आनी खास करून जे भायल्यान दिल्लीच्यान येवन हांगा गोंय प्रस्थापीत करूंक सोदता जे माणकुले सोबीतकायेचें गोंय जे आमचे जाणटेल्यांनी बहुजन समाजाच्या लोकांनी जे गोंयकाराक आमच्या जनरेशना लागून सांबाळून दवरलेले ते आज काबार जावपाची दिशेर आसा कारण हे राजकारणी आसात तेतून जे आमचे आतां शंकरबाबान सांगले त्या प्रमाणे
आमचे जे ट्रायबलाचे जे MLA आसात 4 MLA आसात तातूंत जो आमचो स्पीकर आसा जावं एक मिनिस्टर आसा हेंच्यांनी आज ट्रायबला गांवांत कांयच केल्लें ना. फक्त ते आज रिजर्वेशन सुद्दां म्हणटात जाल्यार ते आपले जो सीट आसा तो तांकां कसो सांबाळपाचो हेच उद्दिश्टान ते काम करतात. सो आज जे ट्रायबल आसा जावं बहुजन समाजाचे जे लोक आसात आज बोडकर मतदारसंघात सुद्दां बहुजन समाजाचे जे लोक आसात ते 90% आसात. पूण आज आमची मोडकाय मतदारसंघातली शेती जावं दोंगर हे सगळे कोणी काबीज केल्यात हे सगळे मोडकयकारांक खबर आसा. आज पुणेच्यान स्टार्ट केले जाल्यार वाडी तळवले पावता जाल्यार आमचो खाजन शेती फ्री देश गांव हे सगळे जे आमची शेती आशिल्ली ती सगळी नश्ट जावपाचे वाटेर आसात आणि थंय जेटी म्हण जावं मरिना म्हण जावं अनवॉन्टेड जे प्रोजेक्ट काडपाचे आसात ते जो आमचो MLA आसा मडकय मतदारसंघाचो तर तेजी ही सगळी षडयंत्र आसा. आणि मोडकयकारांक जर ग्रांटेड घेतल्या जाल्यार त्यांनी जागो जावचो. आज पंचायतीन जे पंच आसात कुणय आसा मोडकय आसा बानोडे आसा जावं तेजे फुडें गेल्यार आगापूर दुर्बाट आसा वाडी तलावले आसा हे पंचांनी आज देख घेवपा जाय. आमचो गांव जावं आमचो दादा तेजे स्थान नश्ट जाता तेजे कालांतरान इतलीच वर्सां जाली जे कालांतरान दादा आसा हांगा तो खंय तरी हो हांगसर ताका नेस्थापीत करूंक सोदता. पूण दादा आमचो जागो आसा आनी तो जागा रावतलो. आनी जे हे लोक आसतात जे आशिर्वाद घेवपा येता म्हाका निवडून दी म्हाजे बरें कर म्हणपा येता तो तांकां बुद्ध शिकयतलो. हांव तेंचे कडेन मागता आजून सुद्दां टायम गेल्लो ना जागे जायात आनी दादाचे जे स्थान आसा ते सांबाळात आनी गोंयकारा कडेनूय मागता आज जागे जायात. गोंय आमचें सोंपता आनी जो ट्रायबलाच्या जमनीचेर जावं गोंयकारांच्या बहुजन समाजाच्या जमनीचेर आज आकार जाता हो आमी बंद करुया आनी आमचे माणकुली गोंय सांबाळुया. देव बरें करूं. दादा की जय. आयज हांव हांगा येयला आयज कटमगा दादाच्या पांया कडेन येयला तसोच कारापुरांनी वयता ते एक गोंयकार म्हणून वयता ते गोंयकार मतलब आमदार म्हणून आमकां हे मातयेचो अभिमान आसा. हांव शेतकरी समाजाच्यान बिलोंग करता. जे शेतकरी म्हणल्यार शेत आसूं दोंगर आसूं हे आमी पळयल्ले आसा कशें कसून आमी लोकांनी त्रास काडलेले आसा. आनी राखणदारां कडेन पांया कडेन वचोन आमी सदांच मागणी करता आमचें कितें धान्य कितें जालें जाल्यार राखणदारांक थंय पावयता. आनी ही आमचे समाजाची म्हणल्यार आमच्या लोकांचो हो कल्चर आसा आनी हो कल्चर राखपाक लागून आमी सदांच एक गोंयकार म्हणून उबे रावपाची गरज आसा. आयज प्रत्येक गोंयकारांनी तो खंयचोय गोंयकार खंयच्याय गांवांत आसूं प्रत्येक गोंयकारांनी एकूच चिंतपाक जाय की आमचो गांव आमी आयज राखना जाल्यार कितें जातलें फुडल्या पिळगेक हें गोंय उरपाचें